Like, subscribe and get notified. Trekkers working at Mahadei Wildlife Sanctuary have not received their salary for the last 3 months. They also highlighted the meager pay, which is not sufficient to fulfill their basic needs due to inflation. 130 trekkers working on daily wages, and those working for the last 13 years, get only 405 rupees. The trekkers have demanded that either their current job to be fixed or a salary hike. They also urged the government should give their payment on time. आता कमीत कमी 13 वर्सां जाली हे चालू केल्या तो पासून ते आयज पासून पेमेंटाक असो हे केन्नाच जावंक नासलो. तेन्ना आयजूच तेंच्यांनी फंड ना हे ना म्हणून तेंच्यांनी आता 3रो म्हयनो चालू अजून पेमेंट मेळोंक ना. आयज कितें घालता म्हणून सांगला, घालता काय ना घालता देवाक खबर. आनी हे आता आमी काम करता, कामाक सेफ्टी काय ना. खंय रानात वयता जाल्यार रानात गेलो जाल्यार कितें बाबा बूट जाय जाल्यार आनी कितें जाय अशी सेफ्टी काय ना वांगडा. अस्वलाचो भंय आहा, वाघाचो भंय आहा, आनी कितें जनावरां गवेरेडे आहा. तरी पण आमी पोट भरोंक जाय म्हणून वयतात खंयसर. आनी त्या कामान ते जर मेळोंक ना जाल्यार फायदो कितें आहा. म्हणून आमी आतां आनी हेतून कितें पेमेंट 405 रुपयान कांयच जायना. तेजेरूच आमी हें करता आनी तोय पेमेंट मेळना. तेन्ना टायम टू टायम जावंक जाय पेमेंट आनी तेंच्यांनी करूंक जाय. आनी सीएमा कडेन गेले आमी 2-3 फावटी. तेणी सांगल्यान करता म्हणून परत बाबा कडेन धाडले विश्वयुता कडेन. तो करता म्हणून सांगल्यान तेणेय करूंक ना. म्हणून तशेंच आहा आनी पेमेंटय बंद आहा. तेन्ना काही तरी हें करून बाबान हें करपाचें आमचें हेजे कामाचें खंय तरी TSL नाल्यार आनी कितें तरी वाडोवन तरी हें करूंक जाय. एक बाबा आमच्या विश्वयुताक एक विनंती आसा. आयज 12-13 वर्सां भुरगे जाल्ले आहात म्हादेव वायल्डलायफाक. सगळे भुरगे 17चे आहा, तेजे वोटर आसा. तेन्ना एक उपकार आमचे आनी विनंती ताका की म्हादेव वायल्डलायफ सेंच्युरीचे भुरगे आसा तांकां एक TSL किंवा कन्फर्म ऑर्डर जावं पेमेंट वाड एक तरी करचो. 405 रुपया हांगा कांयच जायना हें बाबाक खबर आहा. म्हारगाय सगळी वाडलेली आहा. तेन्ना एक उपकार आनी विनंती ही आमची म्हाज्या मनासून आमी करता आनी हे सगळ्या ट्रेकाच्या वतीन एक मागणी मागता.